बायगेवन पावलून फिलिपकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आनी काळजांत आसलें तेंच तुमच्या मनांत आनी काळजांत आसूं दी. देवाच्या सोयंबाचो तो, पूण देवाची गोत ताणें आशेन सांबाळून दवरूंक ना. आपणाकूच खाली केलो, मनशाचें सारकें घेतलें, गुलामा आकार धरलो. मनशाचे गोतीन जिवन ल्हानवीक विनम्र तो जालो. मरण कुर्साचें मरण आपणाचेर घे पर्यंत देवाक तो खालतो जालो. देखूनच देवान ताका उंच स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी नांव ताका दिलें सगळ्या नांवांवून व्हरतें. म्हणून आतां सर्व रोसना स्वर्गार, पृथ्वेर, पाताळांत जेजूच्या नांवा मुखार साश्टांगी वंदन करूं आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण परगट करून सगळ्यो जिबो उमाळ्यान देवा बापाक मोहिमा दिवं. देवाचें उतर हें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू सर्व सोगटांचो राय हाचेर आयज आमचो नियाळ जातलो. जीजस द युनिवर्सल किंग. सर्व सोगटांचो राय म्हळ्यार कितें? जेजूक अधिकार आसा सगळ्या मनशांचेर. जेजूक अधिकार आसा सगळ्या वस्तूंचेर. जीजस हॅज डोमिनियन ओवर एवरी वन एंड ओवर एवरीथींग. ज्यो वस्तू रोचल्यात देवान, दूत, मनीस आनी सगळीं प्राणी, संवसारांत आमी जें कितें पळयता, संवसार स्वर्गार सगळें जेजू वरवीं आनी जेजू सभें रचून आयलां म्हूण बायगून पावलो आमकां कॉलोस्कारांक पयले चिटीन 16वें आवेस्परांत सांगता. आनी तेच भाशेन बायगून जुआंव शुभ वर्तमानकार चॅप्टर 1 वर्स 3 आमकां सांगता. जेजू सगळ्यो वस्तू एकवटान दवरता. क्रायस्ट होल्ड्स एवरीथींग इन युनिटी. कोलोशियन्स 1:17. आनीक आमकां बूक ऑफ रेवलेशनांत प्रकाशनेच्या पुस्तकांत चॅप्टर 1 वर्सीस 5 to 8 सांगता, जेजू जावन आसा आल्फा एंड ओमेगा. जीजस इज द बिगिनींग एंड द एंड. जेजू ओरोम आनी शेवट सगळ्यांचो. तियाड दे शारदांव हो थियोलोजन, फिलॉसॉफर, सायंटिस्ट, ताणें जायतीं पुस्तकां बरयल्यांत. तो जेजूक म्हणटा ओमेगा पॉयंट. म्हणजे सगळें एक दीस जेजूंत एक जावपाचें आसा. आनी द डिवायन मिल्यो ह्या पुस्तकांत मनशाक सगळ्यान देवान अदीक जाणविकाय दिल्या, अदीक गिन्यान दिलां, अदीक कॉन्शियसनस दिलां. तें वापरून सगळे सृश्टीक ह्या जेजू ओमेगा पॉयंटांत व्हरपाची जबाबदारी आसा म्हूण उगडास करता. आयज जें आमी परब करता जेजू रायाची, तें जावन आसा हें कंटिन्युएशन जेजूच्या स्वर्गार चडण्याचे परबेची. जेजू स्वर्गार चडलो आनी देवाक ताणें मोहिमा दिली अशें आमी आयचें हें वाचप आयकलां. तातूंत आमी आयकलां, आमच्या कानार सादलां की जेजूक ही पदवी हो मान हो अधिकार ताच्या बापान, आमच्या बापान, देवान दिलो. कित्याक जें मिसांव देवान जेजूच्या हातांत घातलोलें तेणें बरे भाशेन विस्वाशीपणान जेजून शार्ती पावयलें. आनी ह्याच पासत हो इनाम, जी मोहिमा ताका आदीं आसली संवसारांत येवच्या आदीं, ती मोहिमा ताका परतून मेळ्ळी. आनी सर्व सोगटांचो तो राजा. आमी आमचें सोत मानता, उचारता तेन्ना म्हणटा तो देवाच्या उजव्याक बसला. तो देव, देवाच्या पावरांत तो शेअर करता सगळें. सो हें दाखोवंक
हें आयचें वाचप जें आमी आयकलां तो आमकां उगडास करता. तर भाव भयणीनो, स्वर्गार चडण्याचें हें कंटिन्युएशन क्रायस्ट द किंग फेस्त आहा पळय तें. दुसरे सुवातेर पाप साहेब पियूस 11वो हाणें क्रायस्ट द किंग हें फेस्त स्थापलें 1925 वर्सा. त्या वर्साक 16th सेंच्युरी कावन्सील ऑफ नायसिया 325 हो कावन्सील जाल्लो. ताचे 1600 वर्सांचो तो उगडास. आनी हे उगडासाक ह्या फेस्ताची स्थापणी करता. खरेंच जेजू सर्व सोगटांचो राजा. आनी कितें म्हणटा पाप साहेब तेन्ना परगट करता आनी म्हणटा, पाक्स क्रिस्ती इन रेनो क्रिस्ती, द पीस ऑफ क्रायस्ट इन द रेन ऑफ क्रायस्ट. म्हणजे क्रिस्ताच्या रायपणांत क्रिस्ताची शांती. ताचो हेतू कितें आसलो एक सांगलें तुमकां. हे 16th जुबली सेलेब्रेशन, सेंटिनरी सेलेब्रेशन करपाक आनी क्रिस्तांवांक परतून उगडास करपाक की तांचो राजा जेजू, तांच्या जिविताचो राजा, आख्या संवसाराचो राजा जेजू. आनी ह्या पासत फकत एका देवाक, एका जेजूक ताणें विस्वासी रावंक जाय उगडास करपाक. आनी दुसरें म्हणल्यार त्या काळार व्हडले व्हडले पावर आसले समाजांत, राजकीय मळार. मुसोलिनी, हिटलर, स्टॅलिन, आनी तांचें मन आमी जाणो कितें आसलें. तेच समजताले आपूण देव म्हणून. तांचो गव्हर्मेंट इज कॉल्ड टोटॅलिटेरियन गव्हर्मेंट. आनीक कोण लागना, एकूच सगळ्यांचो लिडर एक जावपाक सोदताले. आनी आमकां उगडास करता पाप साहेब, सगळ्यांचो लिडर एक आनी तो जेजू क्रिस्त. स्पिरिच्युअल किंग, ओत्मीक राजा हो जेजू क्रिस्त. आनी ताकाच आमी बोसता, ताकाच आमी वंदिता. क्रिस्त रायाचे हे परबेक पवित्र पुस्तकाचेर आदारून आमकां ह्या फेस्ताची खबर मेळटा, राजाची खबर मेळटा आदल्या करारांत आनी तशेंच नव्या करारांत. मोजसान आपणाच्या मरणा आदींच इस्रायल पोरजेक फुडारीपण दिवंक जोशुआक वेंचून काडलो. आनी जोशुआन इस्रायल पोरजेक बरे भाशेन मार्गदर्शन मेळचे खातीर देवाच्या प्रेरणान, देवाच्या आज्ञा प्रमाणें ताणें फुडारी वेंचून काडले. आमी तांकां जजीस म्हणटा. आनी हे जजीस उपरांत देवाच्या नांवान वावुरताले. दे वर रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ गॉड. निमाणो जज आसलो तो जावन आसा, फुडारी आसलो तो जावन आसा साम्युएल. आनीक साम्युएल न्हूच फकत जज, न्हूच फकत फुडारी, पूण तो देवाचो प्रवादी आसलो. लोकांनी सरभोंवती पयलें की दुसऱ्या राष्ट्रांक राजा आसात, आमकां राजा ना. म्हणटच ती म्हणपाक लागले आमकां एक राजा जाव. साम्युएलान तांकां जायती समजाली, पळय तुमचो राजा फकत एकलोच सर्वेस्पोर देव, त्या भायर आनी तुमकां राजा आसचो न्हय. दुसरे राजा येयले जाल्यार तुमचें निसंतण जातलें. पूण हो लोक कसोच आयकूंक तयार ना जालो. आनी देखून मागीर तांकां साम्युएल राजा दिता. आनी तो राजा मागता कोणाक? दावीद बादशाक. ताचे पयलीं सावलूक. पूण सावलू कितें कोत्ता? देवाक अविस्वासी जाता. देवाक जाय ते भाशेन पोरजेचें फुडारीपण चलयना. राजाचें काम पोरजेची सेवा करपाचें काम, पूण देवाक जाय ते भाशेन ताची सेवा जायना. ह्या पासत सावलू आसतनाच दावीद राजाक मागूंक तयारी जाता. आनी उपरांत साम्युएल दाविदाक मागता. दावीद तोय बी ताच्याय जिवितांत चुकी घडटात, पूण तो चुकींतलो भायर सरता. देवा कडेन बोगसणें मागता. आमी जाणा ताचे जिविताची काणी. आनी साम 51 हें बरे भाशेन आपल्या जिविताची नवसळणी जावचे खातीर कशे भाशेन देवा कडेन आपलें जिवीत धुवन नितळ कर आनी तूंच म्हज्या जिविताचो राजा जाव म्हूण मागता तें आमी जाणोत. आनीक ह्या ताच्या विस्वासीपणाक लागून देव ताका म्हणटा, तुजो पूत जातलो आनी तुजेच कुळयेंतलो एक सर्वश्रेश्ठ राजा उपजतलो. आनी तुजें राज हांव केन्नाच सोंपूंक दिवचें ना. तुजें राज सासणाक तोखतलें. म्हणटूच हें जें दाविदाक देव बासायता तें नव्या करारांत जेजू उद्देशी शार्ती पावता. जेजूच जाता हो राजा जो बासायलोलो दाविदाक आनी सगळ्या पुर्वजांक.
लूक चॅप्टर 1 वर्सीस 32 to 33. जेन्ना देवदूत सायबीण मायशी येता तिका सांगूंक तुका देवाची आवय जावंक विचून काडल्या म्हूण, तेन्ना तो तिका सांगता हें सगळें पवित्र आत्म्याचे शक्तीन घडटलें. तुका जावचो आसा तो पूत, ताका इमानुएल आमचे मदें देव म्हूण नांव घालतलें. तो व्हड जातलो आनी भोव वर्तो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो. आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. म्हणटूच सुरवातेकूच हो जल्मोवपाचो आसा तो राजा म्हूण परगट जाता. उपरांत आमी मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 2 पळयता. विधवान येतात आनीक हेरोदाशी येतात आनी विचारतात जल्मला तो राजा खंय आसा. म्हणजे तांकां खबर आसा, तेय बी पवित्र पुस्तक जाणात, बेतलेम म्हणटा थंयसर राजा जल्मोवपाचो आसा. आनी देखून ते हेरोदाक खबर ना. हेरोद म्हणटा हांव राजा आसतना दुसरो राजा खंयचो येयलो. हेरोद चिंतालो संवसाराचो राजा, पूण संवसाराचो आनी सुर्गीचोय राजा जेजू जल्माक आयला म्हूण ताका खबर नासली. पूण ह्या विद्वानांनी ताच्या जल्माची खबर काडली आनी तांकां हो राजा गोरवाच्या गोट्यांत मेळ्ळो. मागीर आमी पळयता लूक चॅप्टर 19 वर्स 38. पाम संडे, ताळ्यांचो आयतार. लोक जय जय जेजू म्हणून थंयसर बोबाड करतात, ताळयो घालतात, लुगटां घालतात ताचे मुखार आनी ती म्हणटात सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो राजा, सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो राजा, ताचें नांव व्हड जावं. ती व्हडल्यान व्हडल्यान बोबाड मारतात, जय जेजू, जय त्या राजाक. तशेंच आमकां मेळटा जॉन 18 वर्स 33. जेन्ना जेजूक नितीदारा मुखार वखतात पिलाता फुडें, तो म्हणटा पिलात जुदेवाचो राजा तो तूंच तो राजा म्हणटा पळय तो. आनी जेजू ताका म्हणटा तुवें सांगलें, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. हेच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत हांव संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. म्हणटूच जेजू आपूण राजा म्हूण ताका दाखोळ करता. आनी त्या भायर जेन्ना खुर्सार जेजू मोत्ता एक नामलेख थंयसर बरोवन घालतात. कितें तो नामलेख? जेजू नाजारेतकार, जुदेवाचो राजा. सो हो नामलेख थंयसर घालता. कोण म्हणटा थिंगा आरे तशें म्हूण घालिनाका, तो म्हणटालो म्हूण बरय म्हूण. आनी मागीर आमी व्हड जाणां बरयलें तें बरयलें. आनी हें शार्ती पावूंक जाय आसलें, कित्याक खरेंच जेजू राजा, न्हूच फकत नाजाराचो, न्हूच फकत जुदेवाचो, पूण सगळ्यांचो राजा. उपरांत आमी पळयता मॅथ्यू 28:18. स्वर्गार वयचे पयलीं जेजू कितें सांगता आपल्या शिसांक? स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगळो अधिकार दिला. म्हणटूच ह्या राजाक सगळ्याचेर पदवी आसा, सुप्रीम ऑथॉरिटी आसा, सगळ्याचेर डोमिनियन आसा. ताचे कित्याक सगळें ताचे वरवीं रचून आयलां, ताचे खातीर रचून आयलां. आनी उपरांत मागीर मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 31 आमी पळयता शेवटाक हो राजा कसो येतलो. हो राजा येतलो एक नितीदार कसो, नीत करूंक. पूण नीत कशी? मोगान करूंक, काकलुतीन करूंक. जेन्ना मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेक येतलो, तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या शिवासनार बसतलो. अशें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता मॅथ्यू 25:31. म्हणटच भाव भयणीनो, कसलोच आमकां दुबाव ना आनी आसूंक जायना की जेजू राजा म्हूण. पवित्र पुस्तक आदल्या कोर्रांत तशें नव्या कोर्रांत जेजू राजा म्हूण आमकां दाखोळ करता. जेजू राजा म्हूण मानून घेता हें तर सत, हातूंत दुबावूच ना. पूण कितें तरी तो समजायता. तो राजा संवसारांतले राजा आहा तशें न्हय. दुसऱ्यांचेर जुलूमशाय कोत्ता तसलो राजा न्हू तो. तो राजा वेगळो. देखून तो गोरवांच्या गोट्यांत जल्माक येता. एक ल्हानवीक खालतो राजा तो. गोरवीश राजा न्हू, पदवेन बोललो राजा इन दॅट सेन्स, संवसाराचे पदवेन बोललो तसलो राजा न्हू तो. पूण तो ल्हानवीक खालतो चाकोर आमी वाचपांत आयकलां. हो राजा ताका सांगता पिलाताक की म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय,
जॉन चॅप्टर 18 आमी आयकलां, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार म्हजे सोल्दाद येवन झुजतले आसले, पूण म्हजें राज सर्गीचें राज. हो राजा आमकां दिश्टी पडटा गाडवाचेर बसून, घोड्यांचेर बसून येना तो, हो घोडेस्वार चॅरियट्सांचेर बसून येना तो, तो येता एका गाडव्याचेर बसून. शांतीची खबर घेवन येता तो, झगडीं करूंक येना तो, पूण शांतीक हाडूंक येता. असलो तो राजा. आनी शेवटाक हो आमचो राजा खुर्सार उमकळटा. दुसरे राजा आसात तांचे पासत लोक मोत्ता, सोल्दाद मोत्तात, दुसरीं भाव भयणां मोत्तात, पूण हो राजा आमकां जिवीत दिवचे खातीर आपुणूच खुर्सार उमकळटा. हें हे राजाचें खाशेलेपण. आनी देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी चिंत्ता तो त्रोनार आसा म्हूण, व्हडलो राजा म्हूण, तुमी पयलां आसतलें राजाचें चित्र. राजाच्या चित्राचेर कितें आसता? जेजू राजाच्या चित्रार कसलो क्रावन आहा ताका? हातांत एक बेटकाटी आसतली भांगाराची, संवसार आहा, आनीक तकलेक भांगाराचो मुकूट. पूण जेजू असलें रायपण चलोवंक येवंक ना. हें संवसाराचें रायपण. जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट आनी ताच्या भुजार आंगार खुरीस, हो ताचो त्रोन. जल्माक आयलो पळय तेन्ना गोरवांच्या गोट्यान जाली, गोटो जालो, ती खाण घालता पळय ती स्वाद, द ट्राफ, दॅट बिकेम द थ्रोन, मॅथ्यू 2:11. सो हो येदो व्हडलो राजा संवसाराचो, सुर्गीचो, आनीक खाण घालतात तातूंत त्या कंटेनरांत, तो जालो ताचो थ्रोन, तो तें जालें ताचें शिवासण. आनी खुर्साच्या पलंगार, लूक चॅप्टर 23:42, खुर्साचें पलंग जालें ताचो थ्रोन. असलो आमचो तो राजा. आनीक ह्या थ्रोनाचेर आसतना पळय तो मोत्ता आसतना किरमिंदोर ताका वळखता तो राजा म्हूण. आनी तो किरमिंदोर कितें म्हणटा, उजवे वाटेन आसा पळय तो, जेजू रायपणाची पदवी घेवन तूं येता तेन्ना म्हजो उगडास कर. तूं येता रायपणांत येता म्हजो उगडास कर. आनी त्याच वेळार जेजू आपलें राज्यांत ताका भाग आसा म्हूण भासायता. टुडे यू शॅल बी वीथ मी इन पॅराडायज. आयज तूं म्हजे बरोबर वैकुंठांत आसतलो. म्हणटच हें आमचें राजाचें शिवासण आनी ही आमच्या राजाची राजवटकी. जायते कायदे आसतात राजाचे, कशे भाशेन ताचे सिटिजन्स आहात, नागरीक आसात, ताणें चलोवंक जाय. आनी हे जायते कायदे ती पाडून मागीर लोक ताचेर कोण आड गेलो जाल्यार मागीर तांकां फर्मण आसा, तांकां पानिशमेंट आसा. आमच्या राजाचो एकूच नेम आसा जो ऑन द समन ऑफ द मावंट, दोंगरार चडून ताणें दिल्लो, आनी तो जावन आसा मोगाचो नेम. मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. मोग देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या बळान आनी आत्म्यान. आनी आख्खें जिवीतूच मोगाचें जिवीत देवाच्या संबंदान. आनी मोग पेल्याचो जेजू म्हणटा, जसो हांवें केला तुमचो. जेजू खूद मोग करून दाखयता. हो एकूच नेम. आनी ह्या नेमा प्रमाणे आमी जेशात जाल्यार म्हणटा आमी जातले ताच्या राज्याचे भागीदार. जेजूच्या रायपणाचे आमकां 2 इमेजरीज आसात, 2 आमकां चित्रां आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. एक चित्र आसा जिजस हू इज अ किंग एज अ शेपर्ड. जेजू राया एक गवळी कसो. आनी आदल्या खोरांत इजेकिएल चॅप्टर 34 ही खबर आमकां मेळटा. जशें तुमकां सुरवातेक सांगलां, इस्रायल पोरजेक फुडारी दिवंक देवान जायत्या गवळ्यांक विचून काडलेले. पूण हे गवळी पोरजेची सेवा करचे सुवातेर, पोरजेक बरें मार्गदर्शन दिवचे सुवातेर ते फकत आपलो फायदो पळयतात. पोरजेक बरो चरो दिवचे सुवातेर आपूण बरो बरो चरो खातात. पोरजेक पातेशार करतात. आनी हाचेवन अदीक गंभीर म्हळ्यार पोरजेक पातकांत व्हरपाक आदार करतात. म्हणजे एका देवाची भजवण सोडून दुसऱ्या परक्या देवाची पुजेक लायतात लोकांक. देखून मागीर कितें म्हणटा सर्वेस्पोर, हे गवळी सगळे विस्वाशी जाले. आतां खूद हांव गवळी जातलो एन्ड आय वील पर्सनली टेक केअर ऑफ माय शीप, ते म्हणटा तो. आनी पर्सनली टू टेक केअर ऑफ माय शीप नव्या कोरांत
तें जेजूक दाखोळ करता. खूद देव येता मनशाचें रूप घेवन आपलें रायपण कसलें तें दाखोळ करपाक, आपले पोरजेची फावत ते पर्यंत सेवा करपाक, आपले पोरजेक पातकांतली भायर काडच्याक खूद राजा मनीस जावन येता. पयले सुवातेर हे राजान कितें केलें? जशें इझॅकेल आमकां बाकीत करून सांगता, हो राजा जळी मोळी शिपडल्यात म्हणटा तांकां तो एकठांय करतलो. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 52 आमकां कितें सांगता? देवाच्या आयस पयस शिपडलेल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासत जेजू मोरचो आसलो. म्हणटूच जेन्ना जेजूक कुर्सार उबारतात तेन्ना जुदेव आनी ग्रीक एक जातात. म्हणजे भावार्थी तशें अनभावार्थी सगळो लोक जेजूच्या मरणा उद्देशी एक जावपाचो आहा. इझॅकेल सांगता, इझॅकेला वरवीं देव सांगता, आय माय सेल्फ वील पाश्चर माय शीप, आय वील फीड माय शीप. हांवूच तांकां जेवण दितलो, बरो चोरो दितलो खावपाक. जॉन 10:10 आमकां सांगता नव्या कोरांत जेजू विशीं की खूद गवळी जेवण दिवपी जावन आसा जेजू. हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयलां आनी सुबामपणान तें दिवंक आयलां. आय हॅव कम टू गीव लायफ एंड लायफ इन एबंडन्स. उपरांत इझॅकेलाक देव सांगता, सांडलेल्यांक सोदूंक कोण वायट दशेर पावल्यात, दुसरे वाटेन गेल्यात, पातकांत रेवडोल्यात, तांकां तो गवळी सोदून हाडटलो. आनी नव्या कोरांत आमी पळयता एक्स 10:38 कितें सांगता आमकां? सांडलोल्यांक हांव सोदूंक वेतलो, वाट चुकलोल्यांक हांव परतून हाडूंक वेतलो. वेता थंय ताणें बरें केलें आनी देंवचाराचे पदवी काल आशिल्ल्यांक बरी केली. म्हणटूच जेजू जे लूक चॅप्टर 15 हे 3 ओपारी आमकां आसात, सांडलेलें मेंढरू, सांडलेलो नाणो आनी सांडलेलो पूत, तें जेजू उद्देशी सारकें जाता. जेजू सोदूंक वेता पातक्यांक आनी पातक्यांक आपल्या राज्यान भितर काडटा. दुसरें एक इमेज आसा, चित्र आमच्या दोळ्या मुखार, की जेजू एक नितीदार. जेजूस एज अ जज. पूण जज फॉर्मण मारूंक येता तसलो न्हू. गॉड हॅज नॉट कम टू कंडेम अस. दीस किंग डज नॉट वॉन्ट टू कंडेम अस, बट ही हॅज कम टू सेव अस. आमकां पातकांतली निवारच्याक तो आयला. जॉन 3:16, जॉन 12:47. म्हणटूच जिवीत दिवंक आयला, पातकांचें बोगसणें दिवन, फॉर्मण मारूंक न्हय. तें मागीर आमचेर दल्ललें आसा. ताच्या ह्या जिवितांत रावूंक जाय वा नाका, ताच्या राज्या भितर रावूंक जाय वा नाका, तें म्हजेर दल्ललें आसा. ताचो अधिकारा खाला हांव रावंक सोदता वा ना तें म्हजेर. सो आय चूज वेदर आय वॉन्ट टू रिमेन इन दीस किंगडम ऑर नॉट. जीजस ऑन हीज ओन डज नॉट वॉन्ट टू कंडेम अस. कित्याक ताचें कामूच आमकां जिवीत दिवपाचें. ह्याच पासत तो आयला. मरण हाडूंक तो येवंक ना. आनी देखून भाव भयणीनो, आमी आमची निमाणी झोट्टी जाता तेन्ना पासून भिवपाची गरज ना. भिवंक सांगना जेजू. ही वील पूट ऑल ऑन द सेम लेवल. वाय? बिकॉज ऑल हॅव द कॅपॅसिटी टू लव. ही जेजूनूच तांक आमचे भितर घातल्या. आनी देखून ही सगळ्यांनी तांक वापरून ताचो मोग करपाचो आसा. हे राजाचे गूण आसात. ताचें राज सासणाचें राज. ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. ह्या संवसारांतलें राज सोंपतलें. आनी देखून संवसाराचे पदवेक, संवसाराच्या नांवाक कोण घांस मारून रावता, ती एक दीस कुसून खूब काबार जातली. आमी सासणाच्या राजा खातीर आसा. ह्या संवसारांत थोड्याच दिसांचो, टॅम्पररी. देखून इतली झगडीं बोगडीं आमी कोत्तात, इतलो राग घेवन रावतात, ते संवसारांत घांस मारून रावंक गेलेल्या भाशेन जाता. पूण जेजू खूब सांगता, म्हजें राज सासणाचें. ह्या संवसारांत तें काबार जायना. सासणाक उरतलें. पूण आमी थोड्याच दिसांची म्हणटोच त्या सासणाच्या राजाचेर नदर मारची गरज आसा. दुसरे सुवातेर ताचें राज स्वताचें आनी जिविताचें. ऑलरेडी सांगलां, जेजू मरण हाडूंक येवंक ना, पूण जिवीत. आनी जिवीत दिता देखून तोच ताचेशी आमी धांवंक गरजेचें. एज अ डियर, मेरवा भाशेन ज्या उदकाक ताणयता, तशें आमी ताका ताणेवंक फावो. ताचें राज पवित्र आनी कुरपेन भरलोलें. दर पातका उद्देशी आमी ताचें राज भश्टायता. आमची कूड, आमचो आत्मो आमी भश्टायता, प्रोफेन कोत्ता. पूण कुरपा जेजू आपल्या संस्कारांतल्यान आमकां दिता,
आनी परतून आपल्या राजाची आमकां वांगडी करता. बावतिजमाच्या दिसाक आमी ताची भुरगीं जाल्ल्या, ताची भाव भयणां जाल्ल्या, ताचे वी बिलोंग टू द रॉयल फॅमिली फ्रॉम द डे ऑफ आवर बॅप्टिजम. आनी पूण जायते पावटी आमी पातक करून तें बश्टायता, भुरगीं ताची न्हू जाल्ल्या भाशेन वागता. पूण जेजू कितलो दयाळ, संस्कारा उदेशी, मिसा उदेशी, कुमसारा उदेशी, तो आमची पातकां भोगसून परतून आमकां पवित्र आनी कुरपेन भरता. ताचें राज नितीचें, तो आसा थंयसर नीत आसा. आनी नीत आसा ती तातूंत दयाळाय आसा, मर्सी आसा, भोगसणें आसा. नितीन एग्जॅक्टली नितीन फारीक करूंक गेल्ले जाल्यार नोबडी वूड डिजर्व हॅवन. तें देवाचें उदारपण, देवाची दयाळाय, ताचें राज आमकां मेळूंक, कित्याक तो आमचो मोगाळ देव. ताचें राज मोगाचें आनी शांतीचें. आनी जो जो मनीस मोग करिना, जो जो मनीस शांतीन ना, जो जो मनीस रागान जियेता, भोगसणें दीन आसतना आसा, तो ताच्या राज्यांत ना, तो ताच्या राज्या भायर आसा. म्हणटच हे ताच्या राज्याचे गूण. आनी खंय आसा हें जेजूचें राज? जेजूचें राज आसा आमच्या कुटुंबांत, जंय मामी डॅडी भुरगीं मोग दाखयतात, रेस्पेतान वागतात, थंय आसा हें जेजूचें राज. जेजूचें राज आसा समाजांत, जंय आमी गरिबांक पळयता आनी तांकां आदार दिवंक आमच्या पावलांत सुडसुडाय येता, आमचें काळीज रूंद जाता, आमचे हात सदोळ जातात, मन विशाळ जाता, थंय आसा जेजूचें राज. जेजूचें राज आसा पवित्र सभेन, जेन्ना आमी कोण गरजेवंत मनीस पळयता आनी ताच्या आदाराक धांवता, थंय आसा सुर्गीचें राज. केन्ना आसा जेजूचें राज? जेन्ना आमी दयाळ करुण्यो आदारता. मॅथ्यू चॅप्टर 25 आमकां हें सगळें मेळटा. निमाणी जोडटी आमची कशी जातली हें सांगलां जेजून. कितें रावता जेजू? आमी करता तें दुसऱ्याक न्हू, पूण ताचे वरवीं जेजूक, खूब जेजू तांचे वरवीं हाजीर जाता. जें तुवें म्हज्या ल्हानाच्या ल्हानाक केलें, जी सेवा तुवें ताची केली, जे गरजेक ताचें पावलो, तें तुवें म्हाका केलें. देखून आदींच तावन तयार केलां त्या राज्यांत भितर सर, अशें म्हणटा जेजू. म्हणटच आमी दयाळ करुण्यो करता तेन्ना जेजूचें राज आमचे सभे आसा. सो आमच्या जिविताक मोगाळ भाव भयणीनो, कितें व्हरया करून आयची परब मनांत धरून. आमी जेजूचो कितलो मोग करता हाची आमी पयलीं चवकशी करची. जेजू राय म्हणटा, खरेंच ह्या जेजू रायाचो म्हाका मोग आसा की ना? आमी जण एकल्यांनी इवॅल्युएट करपाचें, एसेस करपाचें गरज आसा. वी नीड टू एसेस आवर कमिटमेंट टू क्रायस्ट. सगळ्यांक आमकां तो आमचो राजा न्हय तर हांवें ताचें जर आमचो राजा जाल्यार हांव ताचें आयकतलों, हांव ताचो मोग करतलो, हांव ताची सेवा करतलो, हांव ताचो पाटलाव करतलो. आनी अशें तर हांव करिना, हांव जेजू राजा म्हूण मानून घेना. दुसरे सुवातेर तो सगळ्या वस्तेचो ताका अधिकार आसा, म्हजेरूय आसा अधिकार, सगळ्यांचेर आसा. आमच्या जिविताचेर तो राज चलयता आनी ह्या पासत ताका टॉपमोस्ट प्रायोरिटी आसूंक जाय. जेजूक टॉपमोस्ट प्रायोरिटी आसूंक जाय. ना म्हूण मनशाक, ना म्हूण वस्तूक, ना म्हूण खंयचेय परिस्थितीक आमच्या जिविताचो राजा करपाक जायना. असल्यांक राजा करीत जाल्यार आमी वी वील डिस्ट्रॉय आवर लायफ्स, आमच्या जिविताचो भस्म जातलो. पूण जेजू तर आमच्या जिविताचो राजा जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. आमी रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 आयकता. जिजस नॉक्स एट द डोर. उंबऱ्यार रावन जेजू दारार मारता. जो कोण दार उगडटा ताच्या घरांत तो भितर सरता. एमावसाचे वाटेर लूक चॅप्टर 24 जेन्ना ते दोग जाण शीस कन्फ्यूज जावन वयताले, जेजू तांचे मदें हाजीर जाता आनी दीस दारीर पडप काळोख जाला तेन्ना जेजू आपूण फुडें गेल्ल्या भाशेन कोत्ता. ते म्हणटात आतां काळोख जालो, तो आयज आमगे रावंक ये. आनी तेच घडये जेजू तांगे रावंक वता. हें दाखयता जीजस डज नॉट वॉन्ट टू मेक अ फोर्स्ड एंट्री. ही रिस्पेक्ट्स आवर इनर फ्रिडम. आमची भितरली सत्या जेजू राखता. आनी देरफॉर वी नीड टू मेक अ चॉयस की म्हाका जेजू जावं वा जेजू नाका. म्हजें सगळें पातकी जिवीत जें आसा तें दाखयता की म्हाका जेजू नाका म्हूण. हांव तर पवित्र जावंक सोदतां, कुरपेन वाडोवंक सोदतां, दाखयता की म्हाका जेजू जावं म्हणून. म्हणटच जेजूक म्हज्या जिविताचो राय करुया, जेजूक म्हज्या कुटुंबाचो राय करुया,
जेजूक म्हजे पवित्र सभेचो आनी समाजाचो राय करुया. आनी तिसरे सुवातेर हो राजा आमकां सांगता, ल्हानवीक जाव, म्हजो हांवें भोग केला तसो तूं कर. ल्हानवीक खाल तो चाकोर. ल्हानविकायेन मोगान केल्ली सेवा, हंबल सर्वंट जाव. कित्याक जेजूचें रायपण सेवेचें रायपण. बावतिजमाच्या दिसाक जेजूच्या रायपणांत आमी भागीदारपण जोडलां आनी म्हणटच सेवेचें मन आमकां आसूं. जायते पावटी घरा भायर दुसऱ्यांनी म्हाका पळोवंक जाय म्हूण, दुसरे म्हाका वा वा करून ताळयो पेटयतात म्हूण, दुसरे म्हजें नांव गाजयतात, पेपराचेर घालतात, एनावंस करतात म्हूण, दुसऱ्यांची सेवा करपाक घोडी असल्या ह्या पेपराक लागून दीस इज वेन ग्लोरी एंड प्रायड, ही पोलकी बडाय आनी गर्वाक लागून आमी घोडी सेवा करता जायत. तातूंत मोग ना, तातूंत देव राजा ना, तातूंत हांव आसा आनी हांव आसा थंयसर देंवचार आसा. तूं जेजू तर म्हज्या जिविताचो राय. ल्हानवीक मोगान केल्ली सेवा आमी करची. मोग देवाचो म्हणटा पळय तो मोग पेल्याचो करून आमी दाखोवचे. हे भाशेन सासणीक जिवितांत भितर सरूंक जेजूच्या रायपणांत भागीदारपण जोडूंक आमी पावूंक तोच जेजू आमकां आदार दिवं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.